बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां समेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याची 5 तारीख, सध्या काळाच्या 18व्या हप्त्याचो सोमार. आणि आज आम्ही भाग्यवंत मोरयेच्या महामंदिराच्या समर्पणाचे कुशेचे स्मरण आचरण करता. भोवनो बडिनो, आम्ही आमचो नियाळ पयल्या वाचपाचेर मुखारून वडता. प्रत्येक जावन प्रवादी जेरेमियाच्या पुस्तकाचे. प्रवादी जेरेमियाच्या पुस्तकांतले वाचो. अध्याय 20:8 वळी 1 ते 17 पर्यंत. त्याच वर्सा जुदाच्या राया जेदेकियाचे राजवडकेच्या आरंभाक, म्हणजे 4थ्या वर्साच्या 5व्या महिन्यांत, आजूराचो पूत हनानिया, गिबेयोन गांवचो प्रवादी, याजका आणि सगळे पोरजे हुजीर सर्वेस्पराच्या मंदिरांत म्हजेकडे अशें उलयलो. दळबारांचो सर्वेस्पर, इस्रायेलाचो देव अशें म्हणटा: हांवें बाबिलोनाच्या रायाचें जू मोडला. बाबिलोनाच्या राया नेबुकदनेझरान या जाग्या वयली वेल्ली ती सर्वेस्पराच्या मंदिराची सगळी आयदनां हांव 2 वर्सां भितर या जाग्यार परतून हाडतलो. आणि हांव जेहोयाकीमाच्या पुता जुदाच्या राया जेकोनियाक आणि बाबिलोनाक गेल्ल्या जुदाच्या सगळ्या निर्वसितांक आणि जाग्यार परतून हाडतलो. उलयता तो सर्वेस्पर. कित्याक हांव बाबिलोनाच्या रायाचें जू मोडतलो. तेन्ना जेरेमिया प्रवाद्यान सर्वेस्पराच्या मंदिरांत एकठांय जाल्ल्या याजकां आनी सगळे पोरजे हुजीर हनानिया प्रवाद्याक जाप दिली. जेरेमिया प्रवाद्यान ताका म्हळें: आमेन. सर्वेस्पर अशें करूं, तुवें प्रवाद करून सांगल्याय ती उतरां सर्वेस्पर शाती पावूं आनी सर्वेस्पराच्या मंदिराची आयदनां आनी सगळ्या निर्वासितांक बाबिलोनांतावन परतून या जाग्यार हाडूं. पूण आतां तुज्या आनी तुजे परजेच्या कानान पडा सारकें हांव सांगूंक वेतां तें उतर आयक. पुर्वितावन तुज्या आनी म्हज्या आदी येवन गेले त्या प्रवाद्यांनी जायत्या देशांचेर आनी व्हड व्हड राजांचेर झुजू, दुकोळ आनी मारीची पिडा येतली म्हणून प्रवाद करून सांगलें. पूण कोण एकलो प्रवादी शांती येतली म्हणून प्रवाद करून सांगता जाल्यार ताचें उतर खरें जाता तेन्ना मात्र सर्वेस्परान ताका खरेंच धाडला म्हूण मानून घेवंक जाता. तेन्ना प्रवाद्यान जेरेमियाच्या खांदार आसलें तें जू काडलें आनी तें मोडलें. आनी हनानियान सगळे परजे मुखार म्हळें: सर्वेस्पर अशें म्हणटा, 2 वर्सां उपरांत हेच भाशेन हांव बाबिलोनाच्या राया नेबुकदनेझराचें जू मोडतलो आनी सगळ्या राष्ट्रांच्या खांदा वयली ती काडतलो. उपरांत जेरेमिया प्रवादी थंयचो गेलो. हनानिया प्रवाद्यान जेरेमियाच्या खांदा वयलें जू काडून मोडल्या उपरांत हनानिया प्रवाद्यान जेरेमियाच्या खांदा वयलें जू काडून मोडल्या उपरांत सर्वेस्पराचें उतर जेरेमियाक पावलें: वस
आनी हनानियाक अशें सांग, तुवें रुकोडाचें जू मोडलें, पूण ताचे सुवातेर तुवें आतां लोंकडाचें जू करचें पडटलें, कित्याक दळबारांचो सर्वेस्पोर इस्रायेलाचो देव अशें म्हणटा, बाबिलोनाच्या राया नेबुकदनेझराची सेवा करतात त्या सगळ्या राष्ट्रांच्या खांदाचेर हांव लोंकडाचें जू घालतलो आनी ती ताची सेवा करतली. रानवट मनजाती पर्यंत हांवें ताच्या अधीन केल्यात. जेरेमाया प्रवाद्यान हनानिया प्रवाद्याक म्हणे, हनानिया ऐक, सर्वेस्परान ताका धाडूंक ना आनी तुवें ह्या लोकांक फुडकिरो बरोवसो दिलाय. देखून सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, हनानिया ऐक, सर्वेस्पोरान तुका धाडूंक ना आनी तुवें ह्या लोकांक फुडकिरो बरोवसो दिलाय. देखून सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, हांव तुका पृथ्वे वयलो काडून उडयतलो. ह्याच वर्सा तूं मरतलोय, कित्याक तूं सर्वेस्परा विरोध द्रोहाचें उतर उलयलाय. त्याच वर्सा 7व्या म्हयन्यांत हनानिया प्रवादी मेलो. बोमगच्या इश्टनो, घराची एक परिस्थिती आमच्या मोती भितर आमी हाडया. आतां घरांत भुरगीं असतात न्ही, आनी भुरग्यांक खेळाच्यो वस्तू दितात. आतां केन्ना भुरगें आयकना त्या वेळार कितें करतात आवय बापूय, तांच्यो खेळाच्यो वस्तू तांचे तावन काडून पयस दवरतात, वा भुरग्यांनी इसारलेलें दिनात, वा आदल्या काळार जाल्यार भुरग्यांक बोडयेची रूस लागयताली. आतां हे सकड भुरग्याक बरें जायना. आतां भुरग्या तावन खेळाची वस्तू काडून दवरली जाल्यार भुरगें आयकताय, आयकना. भुरग्यान इसारलेलें दिना जाल्यार भुरग्याक खुशी जाताय, जायना. भुरग्याक मारलें जाल्यार तें भुरग्याक बरें जायना. पूण ह्या सर्व संती मुखांतर आवय बापूय कितें करतात गे म्हळ्यार भुरग्याक एकलिसांव शिकयतात. आतां खंयचेय भुरगें बरें केल्ल्या खातीर वा बऱ्यान जियेल्ल्या खातीर, शेगुणी बरीत जिवीत जियेल्ल्या खातीर कोणी शिक्षा दिनात. भुरग्यान कली सूक केली आनी ती सूक तिदवूंक तयार नातल्या वेळार मात्र भुरग्याक असल्या रितीची शिक्षा दितात सोड न्हू. भुरग्यान सांगले बरें आयकल्यार कोणी शिक्षा दिनात. आतां असल्या रितीन भुरग्याक चलोवचे मुखांतर आवय बापूय कितें करतात गे म्हळ्यार भुरग्याक एकलिसांव शिकयतात. त्या वेळार भुरग्याक तें बरें लागना जावंक पुरो, पूण खंडीत जावन ताचे मुखांतर तांच्या जिवितांत एक शेगूण वाडता आनी हो शेगूण तांचे जिवीत सुफळ करता. आतां हो अनुभव आमच्या मोतीन दवरन आमी आयच्या वाचपाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. हांवें सुरवेर म्हळें आमी जेरेमाया प्रवादीच्या पुस्तकाचो नियाळ मुखारून व्हरते आसा म्हणून. आनी आयच्या वाचपांत आमी पळयता दोग प्रवादी, एक हनानिया प्रवादी आनी एक जेरेमाया प्रवादी. आतां कसलो कॉन्टेक्स्ट, कसलो सन्निवेश, ह्या संदर्भार बाबिलोनान घरान बाबिलोनाचो राय नेबुकदनेझर ताणें इस्रायेलाचेर धाड घाल्या, जुदाचेर.
आणि ह्या लोकांक बाबिलोनाक गुलाम जावन वेला. घटमुट आसल्यांक कोण ताका जाय तसल्यांक ताणें थंयसर बंदिवान करून वेला आणि थोड्यांक हांगाच सोडला. पूण बेश्टे सोडूं ना, ताणें एक तासोच राय नेमला. काही गोंबे म्हणटात ताका, पापेट राय. म्हळ्यार बाबिलोनाचो राय नेबुकदनेझार कितें सांगता तशें ताणें हांगा चलोवंक जाय. ताणें सांगले बरी आयकूंक जाय. ताचीच खुशी ताणें करचे बरी ना. आपणाचेच लोकांक ताणें कश्टान पळोवंक आसा. आता ह्या संदर्भार हनानिया म्हणटा की आळे तुमचे कश्ट सक्कड बेगीनच परिहार जातात. देव तुमकां बेगीनच सुटका दिवचार आसा म्हण. एका रितीन पोकळ बरवसो हो दितालो. तशें म्हणटाना तो एक नीज प्रवादी न्हय म्हणून हांगासर आमकां कळटा. पूण जेरेमाया म्हणटा की तुमी आतां कश्टांत आसात वय आणि हे कश्ट तुमकां नाकात वय. आणि हनानियान सांगचे बरी हे कश्ट बेगीनच परिहार जाल्ले तुमकां जाय आणि म्हाकाय जाय. पूण उडास दवरा, हे कश्ट देवान तुमचेर बेश्टेंच धाडूंक नात. कित्याक धाडल्यात? तुमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलोवंक नात. तुमी ताणें दाखोवन दिल्ले वाटेन चलोवंक नात. ताणें धाडिल्ल्या प्रवादींक तुमी तिरस्कार केल्लो आसा आणि ह्या सर्व कारणांक लागून देवान तुमचेर ही शिक्षा धाडल्या. त्या देखून तुमी ही शिक्षा अनुभव करूंकच जाय. आणि अनुभव करतना तुमकां तुमच्या पातकांची वळख जातली आणि ती तुमी पातकां रडल्ल्या शिवाय तुमकां सोडवून ना. आणि हे इस्रायल परजेच्या चरित्रेंत आमकां पळोवंक मेळटा तो वळतो. केन्ना इस्रायल परजा देवाचेर उपराडटा तेन्ना तांचो वैरी राय येवन तांकां धाड घालता आणि ही धाड घालूंक देव सोडटा आणि तांकां गुलाम जावन वेल्ल्या वेळार त्या कश्टांत तांकां तांच्या पातकांची वळख जाता. ते पातकां वळखून घेतात आणि केन्ना पातक वळखून जिणी बदलतात तेन्ना देव तांकां सुटका दिता. आणि तेंच हांगा प्रवादी जेरेमाया म्हणटा, जर तुमकां हे गुलामपण अनुभव करूंक मेळना जाल्यार ते देवा वरवीं न्हय, बदलाक तुमचे वरवीं. आणि तुमी पातक वळखून जिणी बदलल्ल्या शिवाय हे गुलामपण तुमचे तावन वेचेना. आता ही शिकवणूक जेरेमाया प्रवाद्यान दिल्ली हनानियाक बरी लागली ना. आणि देवान कितें केल्लें म्हळ्यार जेरेमाया प्रवाद्याक सांगलेलें, तुज्या खांद्यार एक नांगोर तुवें बांदूंक जाय. नांगोर म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा, गाद्यान कोसतना दोन जोतांक सांगाता तांच्या खांद्यार हो नांगोर बांदतात. तशें म्हणटाना त्या दोनी जोतांनी सांगाता वचोंक जाय. नेगी थोडे फावटी तुमकां कळीत आसतलें, गायरां दुसऱ्यांच्या गाद्याक वचून बात केल्ल्या वेळार दुसऱ्यांच्या जाग्याक रिगोवन थंयसर तांचें कितें आसलें केळंबेगी कृशीगी केल्ल्या वेळार तांणी तशें वसनातले बरी कितें करताले म्हळ्यार त्या गायराच्या गोमटेक वडेक लांकूड बांदताले जडायेक, सो ते उखलून धावनातले बरे. आता
हे लांकूड जाऊं दी वा हो हे झू जाऊं दी बरें नाही. आणि जेरेमाया प्रवाद्याक देवान सांगितले हे तुवें तुझ्या खांद्यार बांदूंक जाय. कित्याक एक संकेत की लोकां की आज असलेच कष्ट आयल्यात. कसले कष्ट? बाबिलोनाची बंदड. बाबिलोनाची बंदड. कित्याक देव त्याच्या प्रवाद्या मुखांतर केवळ उतरांनी मात्र उरयनातलो, असल्या संकेता मुखांतरी तो उलयतलो. आणि आता जेरेमाया प्रवाद्यान लोकांचे कष्ट आनीकी लांबतेले म्हणून सांगल्या वेळार हो अनानिया प्रवादी येऊन कितें करता की म्हळ्यार जेरेमाया प्रवाद्याच्या खांद्यार आसलो तो नांगोर मोडटा. म्हळ्यार लोकांक सांगूंक अरे जेरेमाया प्रवादी त्याच्या खांद्यार हो नांगोर घेऊन भोंवतालो, सांगूंक तुमचेर कष्ट आसात म्हणून. पूण पळय हांवें तो नांगोर मोडला आणि आता हांव तुमकां सांगता की देव तुमचे कष्ट बेगीनच परिहार करतलो म्हणून. आणि तेन्ना जेरेमाया प्रवादी देव म्हणटा ताणें तुज्या खांद्यार आसलो तो रुकोडाचो नांगोर मोडला न्ही. आता तुवें कितें करचें? आता तुवें एक लोंकडाचो नांगोर तुज्या खांद्यार घेवचे. लोंकडाचो नांगोर मोडूंक जायना तितल्या सुलाभायेन. म्हळ्यार कितें? देव सांगतालो की तुमचे कष्ट आनीकी लांब आसात. तुम्ही तुमची जिणी बदलता मुसोर हे कष्ट आसतले. आणि ते कष्ट तुम्ही जिणी बदलिनात जाल्यार आनीकी कष्टांचे जातले. त्या देखून पयले रुखाचो नांगोर आसलो, आता लोंकडाचो नांगोर. लोंकडाचो नांगोर. भोवन न्ही बडीनो, पळय हांगसर दोग प्रवादी. एकलो देवाचो खरो प्रवादी आणि एक फुडकिरो प्रवादी. आणि फुडकिरो प्रवादी लोकांक कितें आयकूंक जाय आसलें तें सांगतालो तो. तुमचे बेगीनच तुमचे कष्ट बेगीनच सोंपतले, तुमकां तशें जातलें अशें जातलें, तुमी जिणी बदलीचे म्हण ना, देव तुमचे कष्ट परिहार करतलो म्हणून एका रितीन पोकळ बासोवनी तो दितालो. पूण हांगसर आसा नीज प्रवादी, जेरेमाया प्रवादी, खरो प्रवादी. तो म्हणटा ना, तुमी जिणी बदलल्या शिवाय तुमचे कष्ट परिहार जावचे ना. भोवन न्ही बडीनो, हनानियान अशें लोकांक फटयल्ल्या खातीर, लोकांक वाट सुकयल्ल्या खातीर जेरेमाया प्रवादी म्हणटा तूं एका वर्सानच मरतलोय. कित्याक लोकांक खरी वाट तुवें दाखोवनाय. जे कितें देवाचो संदेश आसा तो तुवें परगट करूंक नाय. आणि तशेंच जालें. पळया देवान कशें ह्या फुडकिऱ्या प्रवाद्याक शिक्षा दिली म्हणून. भोवन न्ही बडीनो, उडास दवरया आमी. आमचेर येवचे कष्ट आमकां अनुभव करूंक मेळचो तो तत्वार हे सकड आमकां जिणी बदलूंक आपयता. देवाक आमचे राग आयला म्हणून सांगूंक न्ही, बगार त्या मुखांतर ताचो एक संदेश आमकां आसा. आणि त्या प्रमाणे आमी ह्या संदर्भाचो फायदो उठयलो जाल्यार कितें जाता? आमकां बरें जाता. हर एका कश्ट संकश्टा वेळार, पिडे सोलवणे वेळार देवाचेर शिणी उसारच्या की हाचे मुखांतर देव म्हाका कितें सांगता, हांवें कशें म्हजी जिणी बदलूं येत, कशें
देवाक हांवें वळखूं येत, ही सवल आमी विचारूंक जाय. आनी तेन्ना हर अवकाश कितें जाता, आमकां जिणी बदलूंक, जिणी सुदारण करूंक आनी देवा थंय येवंक एक अवकाश जाता. आमचे भोंवतणी अनान्य तसले जायते फुडकिरे प्रवादी आसतले, सूख शिकोवन दिवचे, पूण तांचें कान आमी तांकां कान दिनासतना आमी देवाचेर पातयेवन जिवंक, देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक, तें कश्टांचें जाल्यार त्या प्रमाणे जिवीत मांडून हाडूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. हो संदेश आयच्या वाचपांत आमकां मेळटा. भावन आनी भयणीनो, बायबलांत 150 कीर्तन आसात. ह्या सर्व कीर्तना पैकी लांब एक कीर्तन आसा, तें जावन आसा 119 119. क्विजान हे सवाल विचारल्यार तुमी उडास दवरूंक जाय. सर्व कीर्तना पैकी लांब कीर्तन 119. आनी हे कीर्तन प्रत्येक जावन त्या कीर्तनाचो आयचो वांटो देवाच्या मोगांत, देवाच्या जाणवयेंत वाडचे मुखांतर जे कितें आमकां बेसांवां राखून आसात त्या विशयी तें कीर्तन उलयता. तर आतां तें कीर्तन आमी भक्तीपणान मागया. श्लोक. सर्वेस्परा शिकय म्हाका तुजी नियमां. सर्वेस्परा शिकय म्हाका तुजी नियमां. फटकिरे वाटे वयलो म्हाका पयस कर. तुज्या धर्मशास्त्राची समजोणी उपकार करून म्हाका दी. म्हजे जिबे वयले सताचे उतर काडिनाका, कित्याक तुजे उपादेश हांव पातयेता. सर्वेस्परा शिकय म्हाका तुजी नियमां. तुजी भयभक्ती आसलेले म्हजे तें परतून तुजी विधी नियमाची समजणी घेवन दीत. तुज्या नियमा प्रमाणे चलून म्हजें काळीज सुखी विणे जावं दी, तेन्ना म्हाका लज भोगची ना. सर्वेस्परा शिकय म्हाका तुजी नियमां. खोटे मनीस म्हजो नाश करूंक पारोत करतात, तरी म्हजें मन तुजी कुशी नियाळीत आसा. तुज्या विधी नियमाक पाठ करन हांव चलोवंक ना, कित्याक तुवेंच म्हाका ताची समजणी दिल्याय. सर्वेस्परा शिकय म्हाका तुजी नियमां. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पुदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगेच्या इश्टनो, फाटल्या 7-8 वर्सां तावन आमी कर्मेलीत याजक दोळे दिसनातल्या आवय बापायच्या भुरग्यांक शिकप दिवचें एक उत्तम काम करन आसा. आनी हें सकट साध्य जालां तुमच्या बऱ्या मनान, तुमच्या सहकारान, तुमच्या मागण्यान. आनी ह्या योजनाक आदार जावन आमी बायबल डायरी छापतां कोंकणी, कन्नडा आनी इंग्लिशांत. आनी ह्या डायरेंत तुमचें नांव छापूंक अवकाश आसा, प्रिंट करूंक. तुमच्या जल्मदिसाच्या संदर्भार, काजाराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भार वा कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्यांचो उडास काडून त्या दिसा आमी कितें करता म्हळ्यार ती नांवां त्या पेजीर आमी प्रिंट करता. आनी जे कोण बायबल डायरी वापरता ती तुमचे पासत मागतात. आनी तुमी कितले पेज स्पॉन्सर करतात तितल्या मापान आमी ती बायबल डायरी तुमकां धाडून दिता. तुमी दिसपडते वापरयेत. मिसाक तयाराय जावन तुमच्या वैयक्तीक नियाळा खातीर कुटुंबाच्या मागण्या वेळार, कित्याक तातूंत देवाचें उतर आसा, उतराचेर नियाळ आसा, कीर्तन आसा आनी दिसपडती मागणी आसात, सकट नोवेनां आसात आनी दिसपडते गरज पडची सकट माहेत तातूंत आसा. तुमी वापरयेत तुमच्या फ्रेंड्सांक, कुटुंबाच्यांक इनाम जावनय दिवयेत, कित्याक ती हर एक पोटी वापरतना तुमचो उडास काडटली. आनी एका नांवा फाटल्यान आमी 1,000 रुपये जमो करता. आनी ते पयशे हांवें सांगले प्रमाणे ह्या दोळे दिसनातल्या आवय बापायच्या भुरग्यांक
शिकप दिवचे खातीर आमी वापरता. त्या देखून थोड्यांनी येदळूच तांची नांवां आमकां धाडल्यांत, तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या उदार मनाक तुमकांय हातून अवकाश आसा. बेगीनच तुमी तुमची नांवां म्हाका व्हॉट्सअप केलें जाल्यार बारीच आदार जाता. म्हजे नंबर आसा 9481263229. परत्यान म्हणटा 9481263229. आणि आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर फ्रांसिस ई रोड्रिगस आद्यापाडी सिस्टर सुनीता मोनिस ओर्सुलाइन मेळाची कोप्पा ब्रदर डेशियस कर्मिलेत लूसी लोबो कुप्पे पदावता. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगताच देवदीन कोसेस मेंडोन्सा फजीर मंगळूर तावन फ्रांसिस मायकल डिसोजा सांताक्रूज मुंबय तावन देवदीन जाल्ल्या हांकां सर्वीस पोर देव सस्नीक पिशे फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.